थायलंडाक पळून गेल्या लुथरा भावांचेर पुलिसांनी 2 ब्लू कॉर्नर नोटीस जारी केल्या। तशेंच अजय गुप्ता आणि सुरेंद्र खोसला सयत हे 4 व्यक्ती आड लुकआउट नोटीस जारी केल्या। आता मेरेन या प्रकरणात हंजून पुलिसांनी 5 जणांक अटक केल्या। निलंबित केल्या अधिकाऱ्यांची चौकशी झाली जाल्यार हडफडेच्या आदले सचिवान अजून पुलिसांच्या समन्साक जाप दिवंक ना अशी माहिती गोयचे पुलीस उपमहानिरीक्षक वर्षा शर्मान दिली। श्रीस्थळ काणकोण पंचायत वाठारांत कितलीशीच वर्सां जाली एका व्हडल्या सोऱ्याच्या टाकयेंतलो वेस्ट गांवचेर टिकिंग टायम बॉम्ब जावन रावला। आता ह्या टाकयेंतलो बुरसो वेस्ट कुशीकूच खड्डो मारून सोडिल्ल्यान गांवांत बुरसो वास पातळ्ळा। तशेंच लोकांच्या भलायके कडेन आनी सैमीक नाशाडी जावपाचो धोको निर्माण जाला। थळाव्या पंचायतीक कळय नासतना ही कामां चलिल्ल्यान सरपंचान खर तिडक उक्तायल्या। गोंयांतले जिल्लो पंचायत वेंचणुके खातीर काँग्रेसीन आपली तिसरी आनी चौथी वळेरी जाहीर केली। तिसरे वळेरेंत 13 जाल्यार चौथे वळेरेंत 4 उमेदवारांचो आस्पाव आसा। मजगती युती आशिल्ल्या काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डान मोर्चे आनी खोर्ले मतदारसंघांतल्यान एकामेकाड आपले उमेदवार उबे केल्यात। हे विशीं काँग्रेसीक आनी गोवा फॉरवर्डाक विचारल्यार ते सांगतात इट्स फ्रेंडली फायट म्हणून। मये गावात परत एक फावट महाजनकीचो वाद वयर सरला। महाजनकीचो वाद सोडोवपाक सरकाराक अपेस आयला असो दावो करून कारबोटकार गटात येता ते झेडपी वेंचणुकेचेर बहिष्कार घालपाचो निर्णय घेतला। मंगळारा मया घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत यशवंत कारबोटकार हांणी ह्या निर्णयाची म्हायती दिली। महाजनकी मेळची म्हणून फाटलीं 57 वर्सां कारबोटकार गटाचो संघर्श सुरू आसा। न्यायालया कडल्यान न्याय मेळ्ळा, मात देवस्थान समिती आनी सरकार काना मनार घेना असो कारबोटकार गटाचो आरोप आसा। मडगावच्या जिल्लो अधिकारी कार्यालयातल्या कॅन्टीनाचो सिवेज चेंबर ओव्हरफ्लो जाता। हाका लागून कार्यालयात येवपी नागरिकांक त्रास सोंसचे पडटात। लोकांक गाणयाऱ्या उदकांतल्यान वचचें पडटा। सरकारान इमारतीच्या देखरेखीचेर दुर्लक्ष केलां अशें आदलो महसूल मंत्री जुजे फिलिप डिसोजा सांगता। देखून जाता तितले बेगीन दुरुस्ती करची अशी मागणी जावपाक लागल्या। जपानच्या उत्तर उदेंत वाठारात सुमारास 7.5 तांकीचो भूकंप जालो। ते उपरांत 3 मीटर मेरेन उंचायेची सुनामी येवपाची शिटकावणी जारी केल्या।
जपान हवामान खात्याच्या म्हणण्याप्रमाणे भूकंप थळाव्या रातच्या 11:15 वरांच्या सुमाराक जालो. ते उपरांत होक्काइडो, आओमोरी आणि इवाते प्रांता खातीर सुनामीची शिटकावणी जारी केली. भूकंपाचे केंद्र धडेपासून सुमार 80 किलोमीटर पयस दर्यांत 50 किलोमीटर खोल आशिल्ले. या भूकंपात आतामेरेन 30 जण जखमी जाल्ल्याची माहिती उक्ताडार आयल्या. बर्च बाय रोमियो लेन क्लबाक भ्रष्टाचाराशिवाय परवाने मेळ्ळ्यात हाचेर कोण विश्वास दवरचो ना. जबाबदार कोण हे मुखार येवपाकूच जाय, नाजाल्यार आपूण उत्तर गोंय पुलीस अधीक्षक कार्यालया भायर आंदोलन करतलो, अशी शिटकावणी कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोन दिली. आपल्या मतदारसंघात येदी व्हडली घडणूक कशी घडली हाचे विशीं सत्य जाणून घेवपाचो आपलो अधिकार आशिल्ल्याचे मायकलान सांगले. हडफडे बर्च बाय रोमियो लेन क्लबात उजो लागून 25 जाणांक मरण आयले. उपरांत क्लबाचे धनी सौरभ लुथरा आणि गौरव लुथरा हे दोगूय भाव फुकट थायलंड हांगा पळून गेल्ल्याचे पुलीस तपासांतल्यान सामकार आयला. गोंय पुलिशेन दोगांय भावां आड लुकआउट नोटीस जारी केल्या. क्लबाचो कर्मचारी भरत कोहली हाका पुलिशेन दिल्लीच्यान अटक केली. मये बाळवंश देवस्थानान घेतिल्ल्या महत्वाच्या निर्णयाक लागून या देवळांतल्यो पोरण्यो मूर्त्यो आता गोयच्या वस्तू संग्रहालयात पळोवपाक मेळटल्यो. देवळात नव्या मूर्तींची स्थापना केल्या उपरांत पोरण्यो जांकां 3 दशकांचो इतिहास आसा अश्यो मूर्त्यो बाळवंश देवळात दवरिल्ल्यो. मोणारा इतिहास अभ्यासक राजेंद्र केरकर हांचे हजेरेंत देवस्थानान ह्यो मूर्ती पुरातत्व खात्या कडेन सोपयल्यो. देवस्थानाचो हो निर्णय हेर देवस्थानांनी देख घेवपा सारको आसा अशें राजेंद्र केरकर हांणी म्हणलां. आज से मक्खन सिर्फ ब्रेड पे लगाओ, बॉस को नहीं. प्रमोशन चाहिए? पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम है ना. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. मोणारा इंडोनेशियाच्या जकार्तान एका 7 मजली इमारतीक अचकीत उजो लागलो. उजो लागताच उजो पालपी दळाच्या जवानांनी घडणूक थळार पावून उजो पालोवपाचो यत्न केलो.
ह्या घडणुकेत 17 जाणांक दुखेस्त मरण आयलें. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ह्या धुवरान कांय कामगार भितर घुस्मटून उरिल्ल्यान तांकां मरण आयिल्ल्याचें कळटा. हो उजो मंगळारा दनपारां लागिल्ल्याचें कळटा. सोमारा राती दादरा उद्देगीक वाठारांत अचकीत उजो लागलो. उजो लागताच उजो पालपी दळाच्या जवानांनी घडणूक थर पावून उजो आटोपांत हाडलो. उजो बरोच खर आशिल्ल्यान उजो पालोवपाक मातसो वेळ लागलो. उजो नेमको कसो लागलो तें कळपाक मार्ग ना. मध्य प्रदेशच्या खजुराहो रिसॉर्टात जाल्ल्या अन्नबादाक लागून 3 कामगारांक मरण आयलें. जाल्यार हेर कांय जाण दुयेंत पडले. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ह्या रिसॉर्टांतले जेवण जेवले उपरांत खंय कांय जाणांक वोकारी येवपाक सुरवात जाली. देखून तांकां उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत रोखडेच भरती केले. जेवणाची चांचणी केल्या उपरांत कितें तरी माल थारले हें दिसून आयलें. सध्या हे रिसॉर्ट सील केल्ल्याचें कळटा. मध्य प्रदेशच्या सिओनी जिल्ह्यात एक ट्रेनर विमान क्रॅश जाल्ल्यान विमान चलोवप्याक दुखापत जाली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हे विमान हाय व्होल्टेज पॉवर लायनीक आदळिल्ल्यान हे विमान क्रॅश जाल्ल्याचें कळटा. विमानात आशिल्ल्या हेर कांय जाणांक दुखापत जाली, पूण सुदैवान जिवीतहानी टळ्ळी. तमिळनाडूत सध्या डेंग्यूच्या दुयेंतींनी वाड जाल्या. जायते कडेन जळारां साचून उरिल्ल्यान तशेंच सरभोंवतणचो वाठार नितळ नाशिल्ल्यान हे डेंग्यूचे दुयेंती वाडल्यात. जायते दुयेंती सध्या हॉस्पिटलांत उपचार घेतात. मजगतीं थंडी, जोर, आंग दुखप ही डेंग्यूची मुखेल लक्षणां जावन आसात. कोणाकूय अशी लक्षणां दिसून येत जाल्यार रोखडेच दोतोराक कळीत करचें अशें आवाहन दोतोर करपाक लागल्यात. केरळात जावपी वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर केरळच्या राज्य वेंचणूक आयोगान
9 डिसेंबर आणि 11 डिसेंबराक शाळा बंद दवरपाचो निर्णय घेतला. सेंट्रल जिल्ह्यातल्या शाळांक 9 तारखेर सुटी जाहीर केल्या, जाल्यार उत्तर जिल्ह्यात 11 तारखेर सुटी जाहीर केल्या. मतदान करपा खातीर शाळांचो उपेग केल्यान हो निर्णय घेतिल्ल्याचें कळटा. मंगळारा अहमदाबाद रुरल लोकल क्रायम ब्रांचान अहमदाबाद लागसार धाड घालून वट्ट 2 करोडाचो सोरो जप्त करून एकल्याक ताब्यात घेतलो. वर्तमान बगोदरा महामार्गार घाल्ल्या धाडी वेळार हो सोरो जप्त केल्ल्याचें कळटा. हालीसराक खुबशे तरणाटे घुळे वखदांच्या वेव्हारात घुसपिल्ले दिसून येतात. देखून ह्यो धाडी सुरूच आसा. मुंबईत दाट धुक्यासयत कुलकुल्याची थंडी पडिल्ली असतानाच हवा प्रदूषणात वाढ जाल्ली दिसून आयली. हाका लागून थळावे लोक तोंडाक मास्क घालून फिरतात. तशेंच थंडी पडिल्ल्यान स्वेटर आनी कानटोपयेचो वापर करचो पडलो. मजगतीं हवा प्रदूषणाक लागून भलायकेचेर वायट परिणाम जावपाची शक्यताय आसा. देखून थळावे आतां हुस्को करपाक लागले. मंगळारा सुमार 400 इंडिगो विमानां रद्द जाल्ल्यान प्रवाशांची गैरसोय जाली. जायते प्रवाशी दिल्ली आनी बेंगलोर वचपाचे आशिल्ले अशें कळटा. खरें म्हळ्यार शियाळ्या दिसांनी इंडिगोची 2200 विमानां दिसाक वतात. पूण मदींच ही विमानांची सेवा रद्द केल्ल्यान प्रवाशांची मात गैरसोय जाली. श्रीलंकाक सध्या पावसाळा कोसळपाची शक्यताय उप्रासल्या. दित्वा चक्रीवादळाच्या फाटभुंयेर ही परिस्थिती निर्माण जाल्या. मजगतीं दित्वा चक्रीवादळाक लागून जायते कडेन हुंवारावरी स्थिती निर्माण जाल्ली. मरण पाविल्ल्यांचो आंकडो 600चेर पावला अशें कळटा.
उडाण येवजणे अंतर्गत गोंय ते शिर्डी आणि गोंय ते तिरुपती विमान सेवा सुरू करची म्हणून राज्यसभेचो खासदार सदानंद शेट तानावडेन राज्यसभेत मागणी केल्या. गोंयांतल्यान व्हडा प्रमाणात लोक तीर्थक्षेत्रांनी प्रवास करतात. गाडयांनी जाल्यार गर्दी आसता, तशेंच थेट विमान सेवा नाशिल्ल्यान प्रवाशांक त्रास सोंसचो पडटा. देखून गोवा ते शिर्डी आणि गोवा ते तिरुपती थेट विमान सेवा करची अशी मागणी तांणी केली. मुंगूल गँग वॉर प्रकरणातल्या 10 दुबावितांनी दक्षिण गोंय सत्र न्यायालयात जामिना खातीर अर्ज केल्ले. सोमारा ह्या प्रकरणात न्यायालयात सुनावणी जाली. या जामीन अर्जावेलो युक्तिवाद पुराय जाला. दुबावितांच्या वकिलान दुबावित आरोपी आता जामीन खातीर पात्र आशिल्ल्याचे सांगले. या प्रकरणात 12 डिसेंबर निमणो निवाडो जातलो. हालीसराक भारतात तरणाट्या भुरग्यांक डायबिटीस वाडपाचे प्रमाण सापडपाक लागल्यात. इतल्या कमी पिरायेचेर डायबिटीस सापडप ही चिंतेची गजाल थारता. हे सगळे अवलंबून आता दिसपट्ट्या आहाराचेर आनी सारकी न्हीद नाशिल्ल्यान. भुरगे भायले खाण खातात आनी उपरांत तांकां हे माल थारता. तेलाचे खाण खावप, व्यायाम ना हे सगळे जर व्यवस्थीत नियंत्रणात दवरीत जाल्यार भलायकी बरी उरपाक शकता. आंगार टॅटू काडप जिवाक धोक्याचो थारू येता. आंगार टॅटू काडिल्ल्यान कॅन्सर जावं येता. आजकाल तरणाटी भुरगीं आंगार टॅटू काडटात आनी उपरांत ताचो परिणाम वायट जावं येता हें तांकां खबर नासता. देखून टॅटू काडप टाळचें अशें आवाहन दोतोरांनी सगळ्या तरणाट्या पिळगेक केलां. भारतांत काळजाच्या दुयेंसान मरण येवपाच्या घडणुकांनी वाड जायत आसा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण कोविड महामारीच्या काळा उपरांतूच ह्या घडणुकांनी वाड जाल्या अशें दोतोर सांगतात. आजकाल तरणाट्या भुरग्यांक आनी 40 वर्सां पिराये सकयल्या तरणाट्यांक काळजाचें दुयेंस जाता. हाका लागून दिसपट्ट्या भलायकेचो चॅकअप करप गरजेचो. तरणाटी भुरगीं घरचें पौश्टीक जेवण सोडून भायलें खाण खावपाक पसंती दितात. पूण हें खाण खंयच्या वातावरणांत तयार करतात तें मात तांकां खबर नासता.
हांव गोमंतक वाचतां. गोमंतकाची आक्रमक भुमिका गोंयकारपण राखपा खातीर हाचे खातीरच गोमंतक वाचपाची गरज आहा. हांव वाचतां, तुमीय बी वाचात. आमचो गोमंतक मराठी पेपर बरी सारकी गूड फेर न्यूज दियत आसा. तांचे हांव खूब खूब आभारी. की गोमंतक प्रिंट मिडिया प्रत्येक बारक्यान बारीक मायन्युटली ते मॉनिटर करून ते लोकां पर्यंत पावयतात.